इनलिगल कंपाउंडाचे ते आम्ही कव्हर करत जे चार्ज ते सगळे म्युनिसिपॅलिटीक आणि विलेज पंचायतीक चार्ज केल्ले आहा फायलींग हा ऑल पंचायत म्युनिसिपॅलिटी म्हणजे काय काय नो बाय आलो वाढव नका आमचं काय हावसिंग बोर्डाचे आयज आमचे मिनिट्स हे आसलेले आनी तेचेर आमी मिनिट्साचेर NOC तेंच्यांनी मागलेली बाबा ते रेगुलरायज करपाचे आनी आमी NOC रेगुलरायज करपाक आमी दिल्या कित्याक लास्ट टायम जेन्ना आमची मिटींग जाली जेन्ना हावसिंग बोर्ड कमिटी आसली आनी वी हॅड कॉल्ड PDA ऑल्सो आनी म्युनिसिपालिटी आसलेली PDAन ग्रीन सिग्नल दिलो आनी हावसिंग बोर्डान इश्यू आसलो आमचे कडेन बाबा आमचे परमिशन जाय म्हणून आनी आमी युनिवर्सली सगळे 25 कावन्सिलरांनी NOC दिल्या फॉर रेगुलरायज करपाची म्हणून सगळ्यांची घरां आनी येयल्लो तो बाबा लेकाचो पॉयंट आसलेलो कितें ती लेक आमची क्लीन जायना ती क्लीन जायना म्हणून व्हडलो प्रॉब्लम जाल्लो आनी सरान तें सेकेंड फेजाचें काम आसलेलें तें करपाक ती NOC मागलेली ती NOC आमी दिल्लेली आसा सेकेंड थींग फॅब्रिकाची चर्च आसा प्रॉपर्टी म्हणून तेंच्यांनी आमचे कडेन ती 3 शॉपां मागलेलीं ती एड्युकेशन पर्पजा खातीर तेंच्यांनी आमचे कडेन मागलेली आनी आमी डिसायड केलें ती तांकां दिवची म्हणून तेच्या पयलीं आमी बसोन आमी उलयतले परत आमच्या एडवोकेटाक मेळोन आनी ते कितें आहा तें तेचो शोसमूक लायतले आनी ऑलरेडी आमी मोविन सरान सांगलां ती तर लेक तर तुमकां करपाक जायना क्लीन करपाक जायना जाल्यार आमी खंयच्या पार्टीक दिवपाचे आयदर गोवा शिपयार्ड नाल्यार आनीक कोण आसा जाल्यार तांकां हें दिवपाचें आनी तेची देखभाल तेंच्यांनी करूंक शकता अशी करुया म्हणून आमची बजेट मिटींग आसलेली आणि बजेट मिटींग आमी जो त्या पयलीं आमी 2-3 पॉयंट्स आनीक आसलेले ते पॉयंट्स इतले आसलेले की ती बजेट मिटींग आमकां पोस्टपोन करची पडली हातूंत मेजर पॉयंट आसलेलो एक आमी तुमकां खबर आसा लास्ट टायम एज्युकेशन येयलेलें MPDन ती गेट घातलेली आनी कंपाउंड वॉल घातलेली आसा तेजे आमचे म्युनिसिपालिटीचे लोक आमकां टिका करता आमी कांय एक्शन घेवंक ना म्हणून स्पेशल आमच्या चेअरपर्सनान आमी ती मिटींग घेतली आमी घेतल्या पण आमी एक ठरयलां की जे वॉल आसा आमी ऑलरेडी आमच्या चीफ ऑफिसरान बरें काम केल्लेलें आसा की थंयसरलो ट्राफीक रिपोर्ट हाडलेलो आसा वेदर इट इज एक्सिडेंटल झोन काय कितें आनी त्या रिपोर्टा प्रमाणे तो एकदम म्हणजे डेंजरस वॉल आसा तेजे इमिजिएट एक्शन घेवपाचें म्हणजे फूल कावन्सिलान एक डिसिजन घेतलेलें आसा चेअरपर्सनांनी चीफ ऑफिसर सांगलेलें आसा की तुमी ते जाता तितले बेगीन तुमी ते वॉल कंपाउंड वॉल मोडपाचें नोटीस धाडपाक दिता इल्लीगल आहा पळय ताका नोटीस धाडपाकूच अशें ना आमी थंयला की फूल डिसिजन घेतला की तेंच्यांनी इमिजिएट एक्शन घेवपाक जाय सेकेंडली जो मेजर पॉयंट आसलो म्हणटा पळय गोवा शिपयार्ड जे गोवा शिपयार्डान आमी लास्ट सुद्दां कावन्सिल मिटींग आमी रेजोल्युशन घेतलेलें हांव उलयलो हांव डॅम अगेन्स्ट आहा गोवा शिपयार्डाचे जे करता त्या प्रमाणे ते करता पळय ते आमच्या वास्कोकारांक ते रॉंग करतात आयज तेंच्यांनी एक बिल्डींग बांदलेली पार्ट ऑक्युपन्सी ताका दिल्लेली आनी कंप्लीशन जाल्यार पण ताका मागीर ते कंपाउंड वॉल भितर आयज खबर आसा ते बॉटल नॅक आसा ती ते एक्सिडेंट जावपाक कितले लोक मेल्लेले आसा एक्सिडेंट जावन सो ते वॉल कंपाउंड वॉल काडिनासतना ते फुडलें काम चालू आसा आयज तुमी वचून पळोवंक शकता वयर तेजे रूफ बांदता येदे व्हडले चॅनल तेजें वयर येयल्लेले आसा आनी काम चालू आसा आनी ऑक्युपन्सी दिनासतना ते भितर ऑपरेशन करता भितर काम चालू आसा सो तेंय आमी आनी चीफ ऑफिसर इमिजिएट तेजे वचून इन्स्पेक्शन करपाचें आनी स्टॉपेज नोटीस धाडपाक जाय म्हणून आमी खंयसरले आमकां एक डिफेन्स हितून पडटा किंवा नेवल हितून पडटा किंवा सेंट्रल गव्हर्मेंट पडटा तेचेर आमकां वचपाचें ना ते बरेंच काम करता आमचें ऑब्जेक्शनूय हाडपाक ना म्हणजे कितें आहा पळय तुमी कायद्यान करा जेन्ना कायदो पळयता पळय तेन्ना ते समज आमच्या गोंयकारांक समज कांय कन्सिडर करिना जाल्यार आमी तांकां कित्याक कन्सिडर करपाक जाय आयज MPA सुद्दां MPA चेअरमॅन एक कर्टसी ना ताका आमच्या चेअरपर्सनाक फोन करून कितें जालां काय एमिकेबली सॉर्ट आउट करपा लागून प्रॉब्लम आयज आमी रस्ता रोको गेलो मोर्चा हाडलेलो आसा आमी एजिटेशन केल्लेलें आसा कलेक्टराक दिल्लेलें आसा आयज आमकां अशी पाळी येयलेली काय म्युनिसिपल कावन्सिलरांक रेजोल्युशन घेवचें पडलें चेअरपर्सनाक की तेंचेर एक्शन घेवपा लागून हे मेजर इशू आसलेले आयज तेजेर आमकां आमी समपणे एक्शन घेतलेलें आसा आमी सगळे जाण कावन्सिलर मेळून ते एक्शन घेतले discuss and decide about a letter dated 3/1/25 received from Office of Department of Urban Development regarding charges to MPDचो गेटीचो इश्यू आतां म्हयनोभर जालो आनी जे दिसा आमकां आमचें इनॉग्रेशन जालें ब्रिजाचें आनी नेक्स्ट डे आमकां फोन येयलो बाबा थंय इनलिगली कंपाउंड आनी गेट येता म्हणून आनी आमी इमिजिएटली हांव त्या सायटीचेर गेलो
आनी त्या सायटीचेर वॉर्ड कावन्सिलर दिपकूय पावलो आनी हांवें थंयसर तें काम स्टॉप केलें. स्टॉप करतकूच हांवें त्या कॉन्ट्रॅक्टर सांगलें, तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणलो आपणाक एमपीटीन सांगलो म्हणून. हांवें म्हणलें बंद कर आनी त्या ऑफिसराक आपय म्हणून. आनी त्या ऑफिसराचो हांवें नंबर घेतलो. तो नंबर घेवन हांवें जेन्ना ऑफिसराक कॉल केलो तो हांगा येवपाक तेणी इन्कार केला आनी आपूण येना म्हणून पावलो. हांवें म्हणलें तो येना कित्याक येना म्हणलें तूं इनलिगल कशें काम करता तें आपणाक तूं सांगना म्हणल्यार तुमची जे गाडये सायडीक घातल्या ते इनलिगल अशें तो उलयलो. म्हणल्यार इतलो रुटली उलयलो कित्याक तें आमकां आवडोंकूय ना आनी आमच्या कावन्सिलराकूय आवडोंक ना. पूण तेणी आमकां सॉरी मागचें म्हणून आमी ती मागणी केली. त्याच्या मागीर कांयच जावंक ना. मागीर आमी कलेक्टराकूय विचारलें आनी कलेक्टरान तांकां लॅटर केलें आनी त्या लॅटराचे काल ताका तेचो आन्सर दिला म्हणटा. इवन ट्रॅफिकाचोय थंयसर प्रॉब्लम आसा. विज्युअल म्हटल्यार आतां लोक केन्ना थंयसर पास जाता तेन्ना एकामेकाक दिसना गाडयो म्हणून तेचो इश्यू आसा ऑलरेडी. आनी आमी कावन्सिलान घेतला इश्यू कित्याक बाबा तांकां लॅटर करचें आनी तें आमी डॅमोलिश करचें म्हणून सगळ्या 25 कावन्सिलरांनी हें सांगलां कित्याक तेणी रोडाचेर ते दुरीग बांदला म्हणून. न्हू क्रिमेटोरियम म्हणजे कित्याक चडसो वास्कोचो प्रॉब्लम आसलो. फाटीं आमकां न्यूज येयल्लो बाबा रातचे 10-12 नंतर पासून बॉडी लासयता म्हणून. पूण एक्चुअली ते इनलिगल कित्याक आमचो प्रोसिजर आसा कित्याक ती तो जो मनीस डॅड जाला तेची डॅथ सर्टिफिकेट आमच्या गॅरेजीन दिवन आमी स्टॅम्प मारता. आमी जेन्ना स्टॅम्प मारता तेन्नाच त्या मनशान ते क्रिमेटोरियम भितर वचून ताका लासोवचो. अशें आतां आयकून येयलां बाबा विथआउट इन्फॉर्मेशन हें आमचो स्टॅम्प नासतना पासून बॉडी लासयता मोस्टली सड्याच्या भागाचेर. आमी तो आतां रजिस्टरूय मागयला आनी हेन्सफोर्थ जो कोण कॅरटेकर आसा ताका आपूण आमी स्ट्रिक्टली सांगतले विथआउट तर खंयची बॉडी लासली आनी घेतलो जाल्यार आमी वील टेक द एक्शन. कावन्सिलराक कॉन्फिडन्सान घेवपाचें अशें तुमचें कितें आनी इवन हांवें सांगलां बाबा रातचे कोण तर मेलो आनी थोड्या कशें हिंदू धर्मान कशें आहा बॉडी दवरना थोडे जाण म्हणून रातचेच करता जाल्यार हांवें सांगलां बाबा जो वॉर्ड कावन्सिलर आसा ताका फोन मारून तुमी कन्सर्न करून ती बॉडी तुमी लासूंक शकता. इवन तो दाबोले पासून आसा जाल्यार थंयसरलो पंच जाल्यार सरपंचा पासून फोन मारलो आमकां जाल्यार आमी तेचे कन्सर्न करून ती बॉडी आमी लासूंक शकता. पूण विथआउट एनी कन्फर्मेशन तो कोणाक बेवारशी कसो तो लासोवपाक ते आमी दिवपाना. Actually, this was a budget meeting, but then dusre point aahle which were very important and which affected Vasco. So basically, because of that, we decided to postpone our budget meeting to coming Wednesday. And हे जे points aahle थोडे आहलेले MPA जे हिंगा बायणा तेमी जे वॉल काडला गेट घायला ते with regards to that issue also the shipyard and तेमचे काम चालू आहे shipyard. They are doing their roofing work over there. So with regards to the जे बायणा जे काम हेमी केलं इनॉग्रेशन जाल्लें CM येयल्लो सगळे येयले इनॉग्रेशन जालें. वेरी नेक्स्ट डे MPटीन एक थिंगा एक कंपाउंड वॉल घातलें आनी गेट घातली थिंगा which basically our contention was very simple. We understand there are central authorities, their security is there, but at the end of it over here we are speaking on behalf of the people. So there was a letter made by Deepak Naik who was the councillor. He even took an agitation over there. The chairperson himself had gone to the site. Correct. But our contention is very simple. What has been done is civil works, that is a wall and a gate, that is civil works. As far as that is concerned, the municipality has got a right, has got an authority to decide on whether that thing is legal or illegal. And obviously it is illegal because no permission has been taken. With regards to that, till date municipality has not taken any action. So today as a council, all 25 of us, whoever were present, we took a resolution stating that as far as our technical team is concerned, take necessary action. Of course, we had asked for demolition of that, but as per procedure, go as per procedure and follow the rules and take necessary action. That was as regards that. As regards shipyard also, their work is going on. They काम चालू आता. They putting up a huge roofing on top of their building. Earlier also there was an issue with regards to their occupancy. There was occupancy issued, part occupancy given by the municipality to them. Now at the present moment there is no valid license that they have at the moment. Without having a valid license, how are they doing that work? So we've asked as a council again, we told CO to ensure that work is stopped immediately.